सर, खंय तरी तिसरो जिल्लो जाला आनी नांव कुशावती म्हणून दिल्लें आसा आनी तुमचो भाग ते जिल्ल्या भितर येता. हेजेर तुमचें तुमकां कितें सांगून दिसता? म्हाका तरी दिसता की एक बरी गोश्ट की तिसरो जिल्लो जो गोंयांक एखादी काळाची गरज आशिल्ली, कारण पॉप्युलेशन ज्या भशेन वाडटा त्या भशेन पळयत जाल्यार तिसरो जिल्लो एक जाय आशिल्लो अशें दिसता. आनी तो आतां जाला, अनावन्समेंटूय जाला, कुशावती हें नांवूय पडलां. सो हातूंत कन्फर्मेशन जालें की तिसरो जिल्लो हो जालो. आनी जालो जाल्यार ही खरीच बरी गोश्ट आनीक लोकांकूय बी खुबश्यो सुविधा मेळटल्यो, लागीं सुविधा मेळटल्यो. आनीक जें बर्डन सावथ गोवाचे कलेक्टराचेर हाजेर पडटालें तें मातशें कमी जातलें. आतां तिसरो जिल्लो जाला, खंय तरी डेवलॉपमेंट वटेच्यान तुमकां कितें फायदो असो जाता असो दिसता तुमकां? 100%. कुडचड्यार समज जर तर जिल्ल्याचें हेडक्वॉर्टर समज जालें जाल्यार डेफिनेटली कुडचडे बाजार जो आसा तो फ्लरीश जातलो. कित्याक आज कुडचड्यार मायनिंगाच्या टायमार ज्या भशेन बिजनस जातालो ते आज मायनींग बंद पडिल्ल्याच्यान बाजाराची परिस्थिती सामकी बिकट जाल्या. बाजारान तुका नवीन कस्टमर कोणी येतलो म्हणपाचो कांय ना, कित्याक कुडचडें ह्या चारूय तालुक्यां भितर जर तर पळयलें जाल्यार Curchorem is the biggest market. आनी इतलें व्हडलें मार्केट आसून बसून कुडचड्यार तितलो मार्केटाचो फ्लो ना, कारण कुडचड्यार अशी खंयचीच गव्हर्मेंट ऑफिसीस ना जाका लागून लोक कुडचड्यार येतले आनी कुडचडकारांक बाजाराक गिरायक जातलें. सद्या तरी आतां कन्फर्मेशन दिलें आसा की हेडक्वॉर्टर केपें जाता म्हणून. तुमकां अशें दिसता की कुडचड्यार जावचो आसलें म्हणून? केप्यां अशें म्हणून अनावन्समेंट करूं ना अशें म्हणून थोडे म्हणटात, कारण तालुका जे आसा, चार तालुका, धारबांदोडा, सांगें, काणकोण आनी केपें. जाल्यार हातूंत भितर अशें म्हणून मदींच कोणें म्हणलें की केपें तालुकान भितर हेडक्वॉर्टर जातलें अशें म्हणून सीएमान अनावन्स केलां. सो सीएमान ताजें मातशें क्लियर आयिल्लें जाल्यार बरें जाता आशिल्लें, लोकांचो डावटूय क्लियर जाता आशिल्लो. आनी समज जर हेडक्वॉर्टर जर तर कुडचड्यार केलें जाल्यार बरी गोश्ट कित्याक जातली, कारण सांगें वाठार म्हणत, सावड्डें धारबांदोडा वाठार म्हणत, केपें वाठार म्हणत, हांकां सावड्डें हें लागींचें ठिकाण जाता आनी लागीं तांकां बसी बस हातून रोडवेजांनी लागीं पडटलें, प्लस कालें कुळें जे आशिल्ले लोक आसात तांकां रेल्वेन येवपाकूय लागीं पडटलें. सो ह्यो सुविधा ह्या तीन तालुक्यां भितर मेळटल्यो आनी ह्यो जर तर सुविधा तांकां लागीं मेळटा जाल्यार कुडचडें अवश्य हेडक्वॉर्टर जावचें अशें म्हाका तरी दिसता. आनी कुडचडे वासियांची डिमांड आसा की कुडचड्यार जावचें म्हणून हेडक्वॉर्टर, कित्याक म्हणल्यार जागो जावं बिल्डींग जावं सगळें तेंचे कडेन अवेलेबल आसा म्हणून अशें तेंच्यांनी म्हणलें आसा. तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? कुडचडे वासियांचे एक जे सेंटिमेंट्स आसा ते सेंटिमेंटाक लागून आमी कुडचड्यार हेडक्वॉर्टर जावचें अशें म्हणून मागनात. पूण कंपेर जर तर करत दुसऱ्या खंयच्याय जर तर टावनाक कंपेर करत आनी कुडचड्यार कंपेर करत जाल्यार कुडचड्यार सुविधा ज्यो आसा हेडक्वॉर्टराक जाय अश्यो त्यो सगळ्यान चड आसात आनी बऱ्यो सुविधा आसात, जेणे करून लँड बँक जी आमची आसा in and around bus stand म्हणात, in and around railway station म्हणात, जे ट्रान्सपोर्ट हें आसा आमचीं साधनां आसात त्या एरियेक सगळ्यान लागीं कुडचड्यार लँड बँक चड बरी आसा आनी चड आसा, जाका ज्या जाग्यार आमी जाय तशें हेडक्वॉर्टर घालून जाय ते प्रमाणे बाकीची डिपार्टमेंट्स आमी हाडपाक शकतात हेडक्वॉर्टराच्या बिल्डिंगेन. आनी त्या भशेन जर तर जालें जाल्यार लोकांक सरावंडींग सांगलां तशें सुविधाय बऱ्यो मेळटल्यो, प्लस कुडचडकारांचें जें मार्केट आसा तेंय फ्लरीश जातलें आनी कुडचडकारांक एक बरो बिजनस मेळटलो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.